सांगे मार्केट उपरांत सांगे कलेक्टरेट बिल्डिंगेची परिस्थिती बिकट। सगळ्या बिल्डिंगेन उदक लीक जाता। लायटीच्यो वायरी घाल्लो स्टँड कोसळपाच्या दडेर। तशेंच उदक लीक जावन ह्या वायरींचेर पडटा ताका लागून कोणाकूय शॉक लागूं येता। बिल्डिंगेच्या तळमजल्यार कांय भाड्यान दुकानां दिल्लीं आसा। त्या लोकांच्या जिवाक सद्याक धोका निर्माण जाल्लो आसा। केन्नाय जर हो स्टँड कोसळ्ळो जाल्यार कोणाकूय दुखापत जावं येता। तशेंच वायरिंग लागून अपघातूय घडूं येता। मात तरी पूण नगरपालिका सुशेगाद आसा अशी लोकांची कागाळ। नगरपालिकेच्या मुखेल्यांनी हांगा स्वता येवन पळोवपा जाय, मागीर तांकां कळटलें अशें लोकांचें म्हणणें। ह्या नगरपालिकेच्या चेअरपर्सनान प्रोएक्टिव्ह जावपाची गरज आसा। आमी गेले 1.5 वर्स बोवाळ मारता ही बिल्डिंग उदकाक लागून फुगता म्हणून, मात हाचेर कांयच हालचाल ना। त्या नगरपालिकेचो कावन्सिलर म्हण आपल्याक लज दिसता अशें मॅथ्यू डिकोस्टा म्हणटात। खंय तरी प्रशासनान जागे जावचें आनी ह्या प्रकरणाची दखल घेवन हो मुद्दो सुटावो करचो अशी मागणी हांगासरल्या दुकानदारांनी केल्या। अरे बाबा, हे सगळं लायटी वायर सगळी लांबून हा सगळं देंवन आसा, तुटलां सगळें आनी आमचेर पडलें जाल्यार आमी कितें करपाचें? कोण एक्शन घेतना रे तेजें? एक दीस मरे मार्केट म्हणून आमकां सारकें ना बसपा। अजूनच कितलीं वर्सां जाल्यार मार्केटान बसपा लागल्यार। हे सायडीन पांया कडेन उदक, ते सायडीन लायटी देंवन आसा। कितें करपाचें? आनी आमी मेले जाल्यार कोण आहा जबाबदार घेवपाक? तुमी सांगलें न्हू सगळ्यांक? सांगल्या पयर काल येवन गेल्या म्हणटा आमी कितें करपाचें आतां? वयत वयता आनी एक समज पडलें जाल्यार लायट घुसपली आनी आमी मेली जाल्यार कोण मागीर मेले म्हणटा कोण फाल्यां एक्शन घेवपा ना। तुमी हेजी पयलीं तुमचे शॉपाची बीन कंप्लेंट दिल्ली? 4-5 आसा, 4 वर्सां जालीं। काय एक्शन? काय एक्शन घेवना काय खबर ना। त्या म्हणटा जातलें म्हणटा कांयच खबर ना। ट्रेड लायसन देखून आमी सगळें एप्लाय केल्यार ते ट्रेड लायसन दिला। एग्रीमेंट एग्रीमेंट आसून तांणी रिन्यूअल केला। म्युनिसिपल जवळ रिन्यूअल केलें जाल्यार तांकां इन्कम येतलो, नाल्यार इन्कम कशें येतलो? आतां कचऱ्याचे आमकां ट्रेड लायसन जाल्यार कचऱ्या पयशे काडटाले 1,500 वर्साचे। त्या 5 वर्सां जालीं आतां ते ट्रेड लायसन दिना, तितूंतल्यान ते पयशे मागीर घाली कितले 1,500 धरून 6 वर्सांचे। मागीर आमकां पयशे कशे आसतले भरपाक? ही सद्या आमकां सद्या कांय ना। लोक पब्लीक म्हणटा ना आमचें अशें करपाचें। भाडें दिवन आसा तें म्हज्या बोर्सार पयशे आतां म्हजें ओन लँड बऱ्या पडलें, म्हणजे भाड्याक दुसऱ्याक भाड्याक घेवन गेलें तें सकाळीं। ही सगळी वायरी आसा पळय न्हू, त्यो सगळी तुटोन सगळी पडपाचें येयल्या। म्हणल्यार मातशें उरल्या ते सगळे गळोन सगळें कळमेलां आनी ते सगळी सकयल देंवल्या। आनी अशें दिसता की ताका करंट आसा, जर ताका समज टच केलें न्हू जाल्यार कोणूय लागून मरपाक शकता। ते सगळे कोणूय येता वयता तेंचेर बी पडपाक शकता। काल येवन म्युनिसिपालिटी आमी सांगलेलें फोन करून, आनी तो एकटो कोण पळोवनूय बी गेल्लो, पूण आजून तेणी कांयच तेजेर कांयच अशें हेंच करूं ना, एक्शन घेतलो, एक्शनूय घेवना। येवन पळोवन गेले म्हणल्यार परत आमकां कांय सांगना, करताय म्हणून सांगना, जावं कांयच म्हणून सांगना। नगरपालिका खऱ्या अर्थान म्हाका एक वायट दिसता की आमी ह्या नगरपालिकेचे कावन्सिलर आहात आनी ही परिस्थिती पयली जाल्यार हिंगा शॉपकीपर आनी जायते लोक हिंगा येतात। हे वायर बियर जे तुटून पडलेले आहा, ह्या पयल्यार खरें दिसता की शॉक मारपाक शकतात। आनी म्हाका दिसता की चेअरपर्सनान मातशें प्रोएक्टीव जावपाची गरज आहा, कारण चेअरपर्सन म्हणल्यार मार्केट एरिया बाकीचे गोश्टी खंय तरी फिरपाची गरज आहा आनी ह्यो गोश्टी पळोवपाची गरज आहा। आनी हे बिश्टें पडलें ना। हे आमी वारंवार 1.5 वर्स पयलीं बोवाळ मारताले की ही वयल्यान पोंवता आनी फुगता, ते फुगून हे सुटिल्लें आहा। आयज वायर कोसळोन पडलेले तुमी पळोवपाक शकता। फाल्यां शॉक मारलें, कोणाक कितें शॉक येयलो, करंट येयलो जाल्यार हाका कोण रिस्पॉन्सिबल? ह्यो गोश्ट्यो परत लोकां मुखार दवरलेल्यो आहा, म्युनिसिपालिटी मुखार दवरल्यो आहा। आयज चीफ ऑफिसर जो येयल्लो आहा तो बरो चीफ ऑफिसर आहा, ताजेर हांव उलयतलो, हांव ताबडतोब एक्शन घेवपाक लायता। पूण खऱ्या अर्थान चेअरपर्सन जी आहा आनी जे ह्या वार्डांतले कावन्सिलर आहा हांणी हांगा एक्शन घेवपाची गरज आहा। म्हाका खबर ना की वाय ते इतले निग्लेक्शन कित्याक जाता आनी कित्याक निग्लेक्टींग आहा तें। पूण खऱ्या अर्थान हांव आतां उलयता चीफ ऑफिसरा कडेन की म्हाका विश्वास आसा की चीफ ऑफिसर जो प्रभू सर आहा आनी आमचो इंजिनियर बाब ताजे लागीं उलयन आमी हें हांव ताका सांगता सॉल्व करपाक। न्यू बिल्डींग ही कलेक्टर बिल्डींग न्यू आसा आनी ती गळटा ती पयल्यार केन्ना कोसळून पडपाक शकता? ही बिल्डींग जी आहा वारंवार डेप्युटी कलेक्टरांनी आमकां लेटर केल्लें की बिल्डींग पोंवता, बाकी सगळ्यो गोश्टी आहा। आनी कांय तेंप पयलीं हिंगा इन्स्पेक्शन जाल्लें तेन्ना हांवें सांगलें इन्स्पेक्शन बिश्टें नांवा पुरतें करून कांयच फायदो ना म्हणून। इन्स्पेक्शन करता ताका कॉन्क्रीट एक्शन जावपाक जाय, कॉन्क्रीटाचे मुखार गोश्ट्यो घडून येवपाक जाय म्हणून। आयज इन्स्पेक्शन करून ही बिल्डींग पळोवपाक शकता, भरपूर ते पोंवता। पूण म्हाका खबर ना 12 तारखेक मिटींग आहा आमची, ते मिटींगेक परत एक फावट ह्या डेप्युटी कलेक्टराच्या बिल्डिंगेचो प्रश्न आहा तो आमी मांडटले। नुस्तेकारांकूय त्रास आहा, हिंगा भितर जे शॉपकीपर आनी ह्या गोश्टीक
आयज भाजीवाले कित्याक बसपाक शकता, कशे बसपाक शकता, हिंगा शॉक मारपाक शकता, हें सगळें पयलें जाल्यार डेफिनेटली आमी कावन्सील म्हणून एक्शन घेवपाक जाय. आमी हाजी जबाबदारी घेता आनी डेफिनेटली चेअरपर्सन जे आहा, जर आमी रुलिंगान ना, आमी ऑपोजिशन आहा, तरी आसतना चेअरपर्सना कडेन उलयता, चीफ ऑफिसराकूय सांगता की बाबा जाता जाल्यार हिंगा कितें तरी सद्याक टेम्पररी बिजनेस कितें तरी करपाक जाय. आमी पळयता सांगेचें मार्केट जें आसा, त्या मार्केटान जर लोकूय आसना, कस्टमर चड आसना आनी हांगा बिजनेस कोण करता ताका मोठो त्रास जाता. आतां आमी कलेक्टर जी बिल्डींग आसा, ते कलेक्टर बिल्डिंगेक सकयल जर पळयत जी शॉपां आसली किंवा रेंटान जी शॉपां आसा ती घेतली आसा, ती चलयता लोक, तेंची परिस्थिती आयज धोक्याची आसा. कारण फाटल्यान जर पळयत जाल्यार लायटीचें कनेक्शन जे दिल्लें आसा तें कनेक्शन खंय तरी खोसलेलें आसा आनी हें जर कोणाक तकलेर पडत जाल्यार मोठी इजा जावपाक शकता, कोणाक मरण येवपाक शकता. कारण आमी जर पळयता तितूंतल्या वायरी ज्यो आसा, कनेक्शन आसा ती गेल्ली आसा आनी तांकां जर करंट जर तो हें जालो की कारण कितें आसा की ही बिल्डींग टोटली बिल्डींग गळटा आनी उदक सगळें त्या लायटीच्या वायरीच्या येयल्ले कारणान आनी हें कॉलेप्स जाल्ले कारणान हांगा मोठी इजा किंवा कोणाक करंट येवन हांगा हें जावपाक शकता, अपघात जावपाक शकता. म्युन्सिपाल्टीन एक्चुली हांगा खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना शॉपवाले किंवा रेंटा जी शॉप चलयतात ती जेन्ना कंप्लेन करता तेन्ना येवन फोटो काडून गेले मग काम जायना. त्याच्या खातीर खंय तरी प्रोविजन करपाक जाय आनी तात्काळ अशें हेजेर डेंजर पोजिशन जें आसा तेजेर खंय तरी एक्शन जावपाक. आनी ही जी वायरींग जी आसा किंवा हो तेंच्यानी वायरींग जो स्टँड व्हेल्लो आसा तो खोसवालो आसा, तो म्युन्सिपाल्टीन सारको करपाक जाय. हांगा शॉप जी आसा तेंचे आतां सांगलें आसा शॉपवाल्यांनी की तेंचे जो हें आसा तेजी जी रितसर कितें प्रोविजन हें करपाक तेवूय केल्लें ना. म्हळ्यार सांगेची म्युन्सिपाल्टी न्हिदलो काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. जाता तितले बेगीन हें जे कितें दुर्घटना जावचे पयलीं हें जे कितें कर्म जाल्लें आसा तें कर्म सारकी करपाचें काम आसा तें नगरपालिकेचें आसा. ताका लागून सीओ आसलो किंवा चेअरपर्सन आसतले हेणी हांगा प्रत्यक्षान पावणी करपाक जाय आनी हें जें जाल्लें आसा तेजें एक्शन घेवपाक. जी बिल्डींग गळटा ते बिल्डिंगेक सुद्दां हांगा खंय तरी जे गळपाक जायना हेचे खातीर खंय तरी काळजी घेवपाक जाय. तरच खंय तरी हांगा धंदो करपाक किंवा बाकीचो वेवसाय करपाक लोक फुडें सरतले. एक्चुली हांगा जर पळयत ह्या डेप्युटी कलेक्टर सकयल जर पळयत जाल्यार कोणूच कस्टमर येना आनी जेम तेम कांय गिरायक जे करता तेंची सुद्दां परिस्थिती जर पळयत शॉपाची जाल्यार टोटली जी बिल्डींग आसा ती गळटा. ताका लागून परत एकदां अर्चना गांवकर जे चेअरपर्सन आसा किंवा सीओ आसलो हेणी तात्काळ ह्या हेजेर एक्शन घेवन हें काम पूर्ण करपाची मागणी जी आसा ते लोक करता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.